करायची तुमची बिल तुम्ही एक्सप्लेनेशन दिताले जन जन ते बिल जनविश्वास जनविश्वास आजचो एक कायदो केन्ना हाडटात तेन्ना पिनल कायदो म्हणलो पनिशमेंट कायदो केन्ना रिट्रोस्पेक्टीव जायना सदां प्रोस्पेक्टीव मनशाक कितको सोंपो नासतलें की हांवें कितें केलां चुकीचें केलां आनी फाल्यां म्हाका फाटल्या दिसासून म्हाका पनिशमेंट दितले कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 20 क्लॉज 1 हांवें वाचलां सांगलां दॅट इट वील बी ओन्ली वॉट वॉज ऑफेन्स एट द टायम ऑफ द कमिशन ऑफ द एक्ट ऑफ द ऑफेन्स सो देखून ते प्रमाणे सुप्रीम कोर्ट हायकोर्ट सगळ्यांनी सांगलां दॅट इट कॅनॉट बी रिट्रोस्पेक्टीव प्रोसिजरल लॉ कॅन बी रिट्रोस्पेक्टीव बट नॉट सबस्टंटीव पिनल लॉ सो हे पयलीं हांवें फावंडेशन घायलां नंबर 2 हांवें दाखयलां की तेंचे गॅझेट आशिल्लो तो एक ऑर्डिनन्स हाडलेलो हे सेम जनविश्वास कायद्याचो ऑर्डिनन्स हाडलो बरयला promulgated by the governor on ordinance is always promulgated it's just not enacted the word is promulgated so governor promulgate kota so the promulgate keltenna te borela he promulgated on 2nd December gazeta che ela 9 तारखेर so I ते दाखयला हांव जाणा तुमी बरयला 2 तारखे डिसेंबराचे म्हणून गॅझेटाचे येयला 9 तारखेर मनशाक कितकोन कोट्टले ते गॅझेटाचे येयना जाले पब्लीश जायना जाले एटलिस्ट इवन पेपराचे गायले जाल्यार पब्लीश जाले पूण बेश्टे म्हाका खबर नासतलें साडेनी 9 तारखेर तुमी गॅझेटाचे गायले सो 9 तारखेर सावन तो कायदो इफेक्टीव जाता सो हांवें कितें म्हणलां आतां तूं पळय बिटवीन 2nd and 9th ते बर्च बाय रोमियो लेन उजो पेटलो आनी लोक मेले मागीर आनीक सिलींग पासून केले भरपूर एस्टॅब्लिशमेंटाचे आतां तेजे फॉल्ट पासून मेळ्ळे आतां तेचेर एक्शन घेवपाक पडटलें आतां खंयचे कायद्यार घेतले न्यू कायदो हा कायदो नाशिल्लो तो हो ओल्ड कायदो सो हांवें देखून म्हणलां हो कायदो फकत 9 तारखेसून स्टार्ट जावपाचो तूं आतां हो कायदो यूज केल्यार तेजेर तो कोर्टाक वयतलो आनी तो कसो ना म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलां आतां तूं पास जातलो तूं सगळे प्रॉमीस करतलो म्हूण हांव जाणा कायदो कितें ते रावतले ओग्गे रावतले मागीर तांकां समन्स येता तेन्ना ते कोर्टाक वयतले आनी नेक्स्ट इयर सगळे कॉस्ट करून काबार जातले म्हणलो हो कायदो ना तोय कायदो ना म्हणलें सुटले आनी गेले ते हें तांकां हेल्प करपाक देखून हांवें आरोप घायले तेंचेर की हे तुमकां फकत हें तांकां हेल्प करपाक देखून हें हो कायदो अशें करून डेट पासून रॉंग घालून हाडले लूप बोला रिपोर्ट असेल तो तुम्ही पब्लीक करचो म्हणून मागलो त्या मागलोले आनी आमी विचारलें कित्याक तुमी लिपोवन दवरला कित्याक आमकां एक बाग मेळ्ळा खंयचो ते डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन नोटीस इश्यू केल्ली एका सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक ते एक्शन घेवपाक तेंचेर तेन्ना तेणें डायरेक्टर पंचायतान पॅराग्राफ्स कॉपी करून ते रिप्रोड्यूस केल्ले हांवें आयकलां हांवें थोडे ऑफिसर आसून आयकलां की फकत 2-3 पानां रिपोर्टाचे तांकां धाडले फूल रिपोर्ट धाडना कित्याक लिपयतात आमकांय कोणले न्ही ती कितें आहा जाल्यार सजेशन जाल्यार आमकांय कोणले ते दॅट्स नथींग अबाउट इन्वेस्टिगेशन इट इज ब्लॅक एंड व्हायट आनी तूं एक्शन घेता ऑन दॅट बेसीस लायक युआर टर्मिनेटींग समबडी दॅट्स वाय आय सेड दीस इन द बिगिनींग दॅट आय एम नॉट डिफेंडींग एनीबडी बट कॅन एन एक्शन वीच इज टेकन इन सिक्रेट हायडींग डॉक्युमेंट्स आनी कोणा उडयलो भायर कॅन इट हॅपन कॅन एनीवेर इन डिसंट वर्ल्ड फॉरगेट कायदो इन डिसंट वर्ल्ड कॅन एनीबडी बी हँगड without giving him the full document? It can't. So, I don't know why the government wants to hide. They think that they will allow this to blow over. लोक आनी 2-3 म्हयन्यांनी सोंतले आनी मागीर रिपोर्ट पासून कोण मार्क्स ना सो कोणागे नांव आहा जाल्यार लिपोवपाक सोदतात हांव नेणा ऑर आतां कोणा एम्बेरसमेंट जायत म्हूण तेंच्या सरकाराक एम्बेरसमेंट जायत बीन तेंक नाका तुमी जाणात एक पाटी न्ही आमगे 2017 म्हाका दिसता इलेक्शनाक गेल्ले तेन्ना 2022 कालांगूट रस्तो तुमकां उगडास आहा प्रोपोजल आशिल्लो नोटिफाय करपाक हायवे म्हणून रोखडे 1-2 दीस इलेक्शन जातरी ते पब्लीक जालें आनी त्या टायमार सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आशिल्लो ते बार आनी अलोंग द हायवे घालूंक जायना म्हणून सो तो रस्तो हायवे जालो जाल्यार फूल कालांगूट कांदोली मरपाचें कित्याक एवरीथींग वॉज अलोंग द लेफ्ट एंड रायट ऑफ इट सो मागीर बोबाड जालो आनी मागीर ते काडले बट हांव कितें सांगता हें लिपयता
कित्याक ते इफेक्ट जावपा म्हूण दाखयल ना सो सेम वे आतां हे हो रिपोर्ट दाखयल जाल्यार तांकां इफेक्ट जायत सो दे वील वॉन्ट टू नाव slowly have its death and they will think that we also आमी इसान वयतले तुम्ही विसरतले तुका दिसता आमकां हिशोब नाका उलोवपाक पुढे सीएमाने एक्सप्लेनेशन दिलें न्हू कितें कोर्टान कितें तरी हांव म्हणून एक्सप्लेनेशन हेजेरूच दिलें न्हू कितें तरी परत चोय CM न्ही आनी हे असेंब्लीन हांवें पयली फाटी पळयला even when honorable speaker gave his comments in the beginning by saying that this cannot be asked, every time they were harping on sub judice. तुम जाणा आमी म्हादेचे sub judice in Supreme Court आमी उलयले ना. There are many issues we have spoken which is sub judice. We will not talk what is happening in the court. We will not talk on the court proceedings. But we are talking on matters which relate, which are important for us. And that is where the speaker himself allows these discussions. And by CM quoting Kota Nahamon, he was trying to virtually dodge out of getting out of this discussion. Now this is sub judice indirect. Okay.